बाय तू उलय हा कित्याक अजय 37 दीस झाले तुम्ही बसल्या एका स्ट्रायकात आणि कित्याक येयला अजून पासून आयज सोमार चान्सीस आहा ना अजून काय येऊ नाही 37 डे हांगा स्ट्रायक आणि अजून सध्या तरी काय येऊ ना पळोवया कशें जाता ते आणि काल आमी अल्टिमेटम दिला 7 दिसांचो टायम दिला आमी जो प्रोसिजर कितें लॅप्सीस जाला ते लॅप्सीस फॉलो करून तेंच्यांनी सारकें करचें आणि आमी सांगलां की आमचो आनी तुमी आमचो पळोवपाचो ना केन्ना जाल्यार तुजें म्हाका पयलीं सांगलें आमचें तुमकां जर दिसता तुमी जर तुमकां भाशेन तुमी जाय ते करतले जाल्यार आमी रेडी आहा फुडें आमकां जाय तशे भाशेन करपाक मात 7 दिसाचो टायम दिला आमी तर 7 दिसांचो टायम म्हणजे हो सुमान पण रावतले आनी मागीर तुमी वाडयतले म्हणटा भाडें कितें करतले कशें करतले ते आमी मागीर सांगतले कित्याक सांग हेजे पयलीं आमी आतां ऑलमोस्ट 40 दीस सुमार जावं दिले आमचे आतां सो आमी ते सांगत आसता एवरी टायम आतां जो प्रोसिजर लॅप्स जाला पळय जो एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लंडर जाला तो एक आमी सगळें जशें की सांगलां 7 स्टेप्स हे फॉलो करूंक जाय ते सारके 7 स्टेप्स फॉलो करून जाल्यार आमी विक्ट्री म्हणून सेलिब्रेट करतले कित्याक बेश्टे लेटर काडले आनी आमकां तशें नाका सो आमकां सारके प्रोसिजर फॉलो करूंक जाय फाल्यां जर खंयसरूय ते चॅलेंज जातले ना जातले सरकाराक माघार घेवपाक मागीर ते वायट जातले म्हणून ते हे सारके आमकां प्रोसिजर जे बिजनेस एलोकेशन रुल्स आसा ते प्रमाणे केल्ले जाय प्रत्येक डिपार्टमेंटान आपले पावर यूज केल्ले जाय आनी स्टेप्स नरेट केल्ले आहा फ्रॉम 1 to 7 ते तेजे भशेन केल्ले जाय तो तुमी कायम आहा ज्या पर्यंत तुमकां ब्लॅक एंड व्हायटान मेळ्ळा त्या पर्यंत तुमी हांगासर हालचे ना हय कॅबिनेटान डिसिजन घेवपाक जाय रेजोल्युशन घेवपाक जाय सगळे आमकां डॉक्युमेंट दिवपाक जाय ते आमकां मागीर रिस्टोर करपाक जाय मागीर आमचे रिनोटिफायड करपाक हे सगळे लिखीत आमकां एश्युरन्सीस जाय आनी मागीर सगळे डॉक्युमेंट्सूय जाय मागीर तेन्नाच कळटले आमी इतले दीस झगडटाले ते सारके आहा काय ना ते सरकाराकूय कळटले आनी आख्या गोंयांक कळटले आई तूं भोंवले आतां इतले 37 दीस भोंवलेली आहा तर 37 दीस भोंवल्या तूं हांगासर एका उपोशणाक बसता सद्दां येता 10 ते 6 तुका सद्दां पळयता आमी मदें मदें तूं कितें तरी गुणगुणटा कांतरां मातरां कितें गुणगुणटा तो तुका आतां कितें म्हणपाचें सरकाराक कितें म्हणपाचें कितें म्हूण सांगू आतां ताका मात आमचे चुचुरे दिसना आतां 1 म्हयनो 7 दीस जाले ह्या जाणटेल्यांक ह्या डांगराच्या रस्त्यार बसूंक हो सरकार कसलो आमी त्या कडेन कितें मागता तुजो दोंगर आहा तो मागता ना तुजी शेतां आहा ती मागता त्या कडेन ना तुजें घर मागता आमी तोयाचें मागता आमचे तोय आमकां जाय न्हू तूं आमकां पेपर सारके करून दी जाल्यार आमी हाल्या हिंगा बसना आमचे सारके पेपर जाय आमी दोळे आसून कुड्डी आमकां कांय कळना तुवें तर म्हाका पेपर दिलो हांव कोणाकूय दाखयतलें अरण बाबा हेजेर कितें आहा रे पळय तुवें तर कहलोय दिलो आनी मागीर आमी घरान न्हिदची पडली तुमच्या अज्या सारके पळय भुरगे आहा पळय ते तुमकां सांगतले कितें बरयना पळय तें हय आमच्या भुरग्यांकूच दाखोवंक जाय न्हू आमकां कांय कळना ते आमकां भुरग्यांकूच दाखोवंक जाय म्हणून आमी हे सारके आमचे पेपर मागता आमी आयची फाल्यां मरण वयतली ह्या भुरग्यांक कितें कळटलें फाटल्यान म्हणून हो आमकां नाचोयता कहो जालो ना म्हणजे आमची चिंबोलकारां सामकी दवरला कच्ची आमचे झपट बटेन पळय कचरो आहा राशीनी ते कचरो धरला आमकां तेणी त्या कचऱ्यान तो 1दा 2दा 3दा येवन गेलो तो तेका कचरो कळोंक ना झपट बटेन आहा तो त्या कचऱ्यान कसो येयलो सीएम येयलो 3 फावटी झपट बटेन थिंगा कांटयांक वयर काडूंक आनी आमकां गोंयकारांक पोंदाक घालता तुमच्या थिंगा येवंक ना तो आमचो वयर वाडो न्हू आमच्या 2 वाडे न्हू आमचे 2 वाडे न्हू आमचो गांवांत एक वाडो शिरेंत एक वाडो गवडेबाट एक गाडो नायकुटांचो एक वाडो आनी मेस्तालो एक वाडो आनी चिंचवाड्या एक वाडो आनी किशनाच्या देवळा कडेन मानशेर एक वाडो कितले वाडे जाले आनी हो सांगता आमकां 2 वाडे म्हणून कोण सांगता आमच्या फुड्यांत हाड तेका आमी तेका दाखयता न्हू वाडे कितले आहा ते म्हणजे हो हे पळय थोड्या जाणांक खबर ना चिमलान कितले
कितले भाडे आहा पळय हा. तर आयज तुवें सांगलें कानान वयता तेंच्या आमच्या एका घरान 110 बायलो आहा 10 आमच्या एका घरान 110 बायलो माझे भुरगे सोडून जाणटे सोडून सगळे एका घरान कितली जातलो लोक म्हण आमकां सामकी गरीब म्हणून पोंदाक घालूंक सोदता पूण आमी सोडपाची ना आमचे तोये आमचो हो दोंगर हो आमकांच जावो आमच्या भुरग्यांक जावो हाटल्यान हे कितेंय सांगले म्हळ्यार जाता आमी तोहली लोली म्हण आमकां कितेंय सांगता मोबायलाचेर तुमकां ड्रायव्हर आहा चलोवंक एकलो दार उगडें करूंक एकलो बसोंक तूं आनी आमी पांये गाडयो पांये आमी पांयांनी भोंवता जाय तो येता आमी पांयांनी चलोन आमकां गाडयो नाका आमकां अशें फोटोय नाका आमचे हाते सारकें दी आमी आतां उठोंक तयार आसा पूण आमचे पेपर सारके जाय मातशें रंग जावन उपना सारके जाय जाल्यारूच आमी उठतली ना 40 दीस नाल्यार 50 दीस हिंगा त्या डांबराच्या रस्त्यार आमी बसतली आमी इपी करी आहली इपी गोरी गोरी आतां पळय आमी जाला कितें वतान बसून पळय जाला कितें काती येता पळय आमचे काती पळय काती येता ह्या डांबराच्या रस्त्यार बसून पूण तरी भिवपाची ना आमी सारकोच कायदो करतली सारको कायदो करतली आनी सारकेच आमच्या भुरग्या बाळाक करून दाखयतली पोटाक मरोंक तयार आहा पूण ह्या डोंगरार नाचून रोवन आमील जेयता सकाळींची त्या आंबिलीची आमकां गोठाय तर संदेश तुमी येयल्या हेका तर एके वाटेन आमी जाणटी पळयता दुसऱ्या वाटेन यूथ तुमचे सारके अजया सारके तर तुका कितें म्हणपाचें जेन्ना यंग आनी ओल्ड हो मिक्सचर जाता आनी जेन्ना तें हें आंदोलन फुडें वयता तुका कितें म्हणटा जेन्ना हांवें म्हणलेले फाटी बायक दिल्ली तेन्ना व्हडलो आमचो स्ट्रायक जाला तेन्ना आमी फुडें चललेले तेन्ना आमी तडकेत आहले जेन्ना आमची बायलां येयली आमच्या सपोर्टाक तेन्ना आमकां इतलो पावर मेवलो की अशें दिसलें की आतां आमकां कोणूच आडोवपाक शकना तेन्ना बायलांनी फुडाकार घ्यायलो तेन्ना आहलें की आमची आतां आमी बॅक सायड रावपाची आतां बायलांनी आमचो अवतार घेवन आपलो हांवें सांगलेले सायबिणीचो तेंच्यांनी अवतार घेतला आयज आनी आमकां एक बरो स्ट्रॉंग एक पावर मेवल्लो आसा आनी आमच्या आईन सांगला पळय आमी वता काय पडला हे स्कीन पळय म्हाकाच भोंवपाक दिसना फुटवार हाऊस काय पडत पूण तिंका सांगता हांव हेजे आमी काय पडलो आमचो राग जितले तुमी आमकां लेट करतले तितलो आमचो राग वाडटलो आनी आमी काय लगून जो आमकां पडलेले आमच्या फ्युचराचे फक्त आमचे फुडल्या जनरेशनाचे आमकां पडलेले आसा आमचे पूण वय आतां अर्दे जाल्ले आसा जे आमचे आतां फुडले येतले पिळगी तिंका आमकां कितें दाखोवपाक जाय तेंचो फ्युचर आमकां बरो करपाक जाय सो आमकां पडलेले ना आमी फक्त फुडले जनरेशन आहा तिंका आमी हेल्प करपाक हे सपोर्ट करतात अजय आतांच आईन म्हटलें की 2 वाडे म्हणटात आनी कितें म्हणटात अशेंच आमी आयकल्लें जेन्ना खापेश्वराचो इश्यू जाल्लो वयलो वाडो सकलो वाडो करून आनी लास्टाक गव्हर्मेंटान आपल्याक जाय तेच केलें तशेंच हांगा करपाक सोदता अशें दिसता तशें ते पयलींच्यान तेणे तो एक नॅरेटिव्ह तो बिल्ड करता की मेजॉरिटी मायनॉरिटी मोजकेच लोक नाल्यार ते लॅटराचेर सुद्दां बरयला पळय की हे सम ऑफ द विलेजर्स कळ्ळें न्हू तेंच्यांनी आपले दोळे उगून पळोवपाक जाय बाबा चिमलान बाबा कितले वोटर्स आहा कितले पॉप्युलेशन आहा ते पळोवपाक जाय कितले वाडे आहा ते पळोवपाक जाय आईन सांगला की आनीक 2-3 वाडे आमचे आसा गांवांत आसा मागीर किल्लावाडा आसा आनी मागीर आमच्या बायचेवान आसा मागीर आमचे परत हांगसर एक कॉलनीच जाला हांगसर हे कॉलनीच जाला मागीर दत्तेश्वर कॉलनी आसा थंयसरले लोक सगळे येता सोडून ते 2-3 वाडे जे आसा पळय इंदिरानगरचे ते सोडून बाकी सगळे येता की थंयसर मायग्रंट लोक तांकां आमी अपील सुद्दां केले बट ते येयना बाकी सगळे ऑलमोस्ट सगळे चिंबोरचे लोक येता आनी जेन्ना ते कितले डायवर्ट करूं कितले टॅक्टीस ते यूज करूं हांगा तरी ते तशें थंयसर जाला पळय ते हांगासर आमी जावपाक दिवची ना सगळे चिंबोरकार एकठांय आसा आनी स्ट्रॉंग मातशें सरकार आसा तुमी म्हणटा ते काप्रेश्वर जें जालेलें पळय ते तुमकां लेसन आहा हय तुमकां तुमी तेजी देख घेवनूच मागीर तुमी हें एज्युकेशन फुडें व्हरतले बरोबर आनी आमी तांकां सांगलां आमी जे कोण येयना पळय तांकां आमचे जेन्ना मिटींग जाल्ली आमची लास्ट विकान थोडे बट आमी सांगलां जेन्ना तुमी येयना आमच्या वांगडा रावना आनी जेन्ना तुमगेर संकट येतलें जाल्यार तुमी आमकां एक्सपेक्ट करना की आमी रावंक जाय म्हणून स्पेशली इंदिरानगरचे जे हे आसा पळय जे लोक आसा पळय जे स्थलांतरीत लोक येता आनी हांगा रावता
तांकां आमी ती सामकें सांगलेलें आसा कित्याक बाकी सगळे जे वाडे आसा ते आमकां सपोर्ट दिता जे आमचे 20 पॉयंटान जे आमचे गोंयकार आसा ते आमकां आमच्या वांगडा मागीर फुटारले आमचे लोक आमच्या वांगडा आसा सगळे वांगडा लोक येता आनी आपलो पार्टिसिपेट दिता आनी तशें की सांगलां की एक जी जे नॅरेटीव बिल्ड करता मेजॉरिटी मायनॉरिटी नाल्यार ते कितें म्हणटा ते सम ऑफ द विलेजर्स ते रॉंग आसा तो आमी मान्य करिना सगळे चिमलकार एकठांय आसा ही फायट फुडें व्हरता वंदना वुमन पॉवर म्हणटा पळय तो वुमन पॉवर आमी मेलावली पयलो आतां चिमलान तो आमकां पळोवपाक मेवता आनी ह्या फुडें म्हाका दिसता जरी तर सरकाराक हालयतले जाल्यार फकत बायलो हालयतले बरें तुमकां कितें म्हणपाचें बायलो घालयतले चडशे हांव सीएमाक सांगूंक सोदता कितें तो बायलांच्या हेच्यान शक्ती आसूंक नको हांगासरली चिमलकारांच्या बायलांच्या वांगडा चिमलकार आसा आनी बागेश्वर आसा दोगूय आसा त्याच्या साथान आमी हे साथ हो जिखून घेतलो आनी आमकां जो पर्यंत सायन दिना आमी तितलेय दीस हांगा बसून रावले हेच म्हाका तेन्ना कडेन मागणी आहा आनी कांय ना सो तुमी टामा की तुमी हिंगा येवन कितले दीस तरी पडले आनीक 2 म्हयने पडले तर तुमी हांगासर आमचो हक्क घेतल्या शिवाय आमी हांगासरले हालचे ना आमकां सायन मारून दिल्या शिवाय आमचे आमकां तोय आसा ते आमकां दिल्या शिवाय गांवकारांक आमी हांगासरली कशीच हालपाची ना माय धरून उतरावंक थोडे म्हणटाना अजय पॉलिटिक्स बीन करता म्हणून अजय पॉलिटिक्स करना ह्या गांवांत तो जल्मलेलो आनी ताका सगळे खबर आहा आपले दोंगराचे हे तो काजू आमी स्वता पयला तेंचो दोंगर आहा काजू काडटा आमी पयला तो ताका कितलो मोग आहा दोंगराचेर पॉलिटिक्स तो सेपरेट आपल्या गांवा खातीर तो फुडें सरलेलो आनी तो म्हणटा थोडे लोक म्हणटा की अजय आमकां शिकयता अशें आमकां शिकोवपाक आमी ल्हान भुरगे न्हू तांकां शिकोवपाक ही ल्हान भुरगीं न्हू सगल्यांक कळटा कितें वायट बरें तें सो आयज आमचो अजय लिगली आमकां इतलो एडवायस दिता तो आमकां खूब उपयोगीक पडटा सो आयज अजय नाहलेलो जाल्यार आमी मातशें हितून लिगलीन हितून खूब कमी पडटले सो हांव अजयाक थँक्यू म्हणटा तेजें शिक्षण आमकां हे गांवच्या उपयोगाक पडलें म्हणून इतलो आमच्या अजयाचो सपोर्ट आमकां लिगली खूब लिडर जावपाक इजिली हांव लागून बोबाड मारूंक शकता पूण एज अ लिडर असलो आमकां खूब इम्पॉर्टंट आसा अजय असलो सो ह्या व्हडल्या एज्युकेशनाक खास करून जेन्ना पळय हे आमीश दाखयता आमी तुमकां उतरांनी सांगलें जाल्यार कित्याक तुमी हें करना फाटीं सराना तेन्ना व्हडले अजय सारके भुरग्यांची तुमकां गरज ऑफकोर्स न्हू लिगली बाबा आमकां खबर आमी तितलें शिकोंक ना पूण अजय जे शिकला तितली ताका नॉलेज आहा सारकें न्हू तें पेपर वायट आनी पेपर तुमी म्हणटा ते बरोवपाक खूब न्हू जायच न्हू फुडें आमी जर कोर्टाक वयतले जाल्यार आमकां प्रूफ आसपाक जाय सारको फाल्यां सगळे हे गव्हर्मेंट यू टर्न मारतले ना आपल्यान दिवंक ना आपल्यान ऑफकोर्स तुमी पळयला 15 तारीख कितें जालां सांगल्या 4 दिसांनी रोखडोच यू टर्न मारलो न्हू आपूण करूंक शकना 25 करोड मोडला हें मोडला फाल्यां 2 दिसांनी तशेंय जावंक शकता सो आमकां हे गव्हर्मेंटाचेर विस्वास ना कितें जायत तें आमचे कडेन जे प्रमाणे रिटर्न येयना सारको प्रूफ ऑथरायज पर्सन सायन करिना त्या प्रमाणे आमी विस्वास करपाचें ना माय सगळे गोंयकार म्हणटा माय केन्ना उलयतली काय पळयता ते सकाळीं फुडें उठले की पळयता की माय कितें उलयतली तर आयज मायक आमी कुतून हें करया आनी माय सांगतो माय उलयतली कितें वत्र माय लागता उलोवन आतां कितके दीस जाले माय सगळें कितें पळय सांगपाचें आहा तितकेंच मायन सांगलां वखदांचें पासून सांगलें दोंगराचें सांगलें उदकाचें सांगलें सगळेंच सांगलें ते आतां हो सरकार जाला नाड आनी तेका कोण शिकोवपाक मेळ्ळा पाळ तो बरो शिकोवपी तेका मेळोंक ना आनी तेणें बरें लिसांव करूंक ना आनी तेणें आपले गिन्यान उजार करूंक ना तेणें फकत गिन्यान उजार केला पयशे एकठांय करपाचें आनी बायलांक हिंगासर रस्त्यार हाडपाचें जाणट्यांक लागून तो हातराचो काळजाचो मनीस तेका आमच्या सारकें देवान काळीज रसूंक ना ते हातराचो काळजाचो म्हूण ते हे भाशेन तो बायलांक करता पूण बायलो भिवपाची ना आनी हांव मात्रे पासून जालें जाल्यार हे भुरग्यांच्या बारबर भोंवतलें आनी हांव ताका सोडचें ना भुरग्यांक कित्याक गोविंद बाबीक आहा आनी अजयक आहा आनी भुरग्याचे आनी हे आमचे सगळे येता तितके भुरगे कोणाकूच सोडचें ना आनी खंयचे बायलांकूय सोडचें ना तेंचे मजा हांव आसतलें ताका दिसनाका जाणटी जालें आनी आमी ताका सोडटलीं म्हणून आमचो गांव तो आमची गांवची भुरगीं तेराची न्हू भायली हाडून आमी हिंगा करूंक ना पयशे दिवन तांकां आमी हाडूंक ना आमचे तांकोतीन आनी आमच्या फोर्सांनी आमी हिंगा येता हें आमकां तोळें जाय
आमकां तळ्याचें उदक जाय पोस्टाक पासून सांगलें कशें कशें हांवें उदक खायलां आनी भुरग्यांक वाडयलां म्हाज्या आंगान पासून तळ्याचें उदक आहा म्हूण सांगलें पूण तरी तांकां वक्कल ना ताका वक्कल ना म्हणजे वक्कल हाडून ताका लजेचें वखद दाखयलें थोडेचें दाखयलें सगळें तांकां दाखयलें पूण ते मनीस कसले आं जनवार पासून आतां हें पोस्टाचें कितें सांगलेलें त्या जनवाराक सजमता त्या जनवार पासून दिसना म्हाका पळोवपाक कसो जालो ते मनीसच न्हू दिसताय हेका कांय सजमणी ना फकत पयशे एकठांय करपाचे खंय दोंगर पाड करपाचे कोणागे झरी पाड करपाची हिंगा केस्तां मोरच्या हिंगा मोरच्या ताका वक्कल म्हणून ना ताका कितें तेज्या आंगान आहा भितरी सुई मारतलो जाल्यार लागून ताका जागो ना लोकांनी ताका सारको फोडून काडला सुई पासून तोपतले ताका जागो ना ताका सारको लोकांनी फोडून काडला इतकी तरी वक्कल घे मरे तूं आनी हे आमकां दी तळें दी उदकाचें तूं सूट तुजे पत्रे मारल्यार ते तूं व्हर ते तुमच्या पत्रांची आमकां गरज ना 25 कोटीचे होय ते 25 कोटींचे तूं व्हर तुका कोट्टे पासून वाजून दाखयले 25 कोटी म्हणून ते सांगल्या म्हणून तरी तुका वखल ना बायलांनी तुजी कांकणां पासून काडली तरी तुमकां वखल ना आनी तुका आतां कितें करपाचें आहा आपल्याक वखल ना आपल्या गिन्यान येवंक ना तें तुमी आतां आमकां सांगचें कहलें गिन्यान तें तुमचें आमी कांय नको आतां इतकें सांगून काबार जाली इतके दीस म्हळ्यार तर गिन्यान येवपाचें हिंगा एक वखद मेवता म्हणटा ताका हास्कुल्यो दिवपाच्यो आनी कितें तेजे सोऱ्यान बुड्डोंक ना अशें करून तो म्हाका नांवय म्हणटा लागलो ते येवंक जाल्यार आमकडे ना वखद ते वखद आहा तेणी हिंगा येवंक जाय आपल्याक तें वखद जायत जाल्यार तर बायलां बोली 4 बायलां बोली तो येवपाक कितको भियेता आनी इतके बायलां बोली तो कितें करतलो इतके तूं पुलीस म्हूण हाडून दवरता पुलीसूय बी आमचे भाशेन मनीसूच तेवूय बायलो आमचे भाशेन मनीसूच तुमचे पुलीस बी हाडून दवरलो म्हूण देव येयला म्हूण सजमता तुमी भिवपाची ना पुलिसांकूय आमी भियोवपाची ना आनी कोणाकूच भियोवपाची ना आमी भिता फकत एकल्या रचणाऱ्या देवाक देव आमचो आहा म्हणून आमी देवाक भियेता आमकां जल्मान आमी देवाचे कृपेन येयलो कडेन तेणी घालूंक ना जल्माक आनी तेकाय घालूंक ना ताका चोराचें कहलें तो जसो ओमाचेर जाल्लो ही पोर आनी पुनयेचो चोर तो तसलोच चोर गव्हर्मेंट चोर पुनयेचो जाला आसतलो तो म्हणटा जायती पावली मनशां आनी कितें सांगचें ताका गिन्यान नासलेल्या मनशांक सगळे संवसाराक आख्खे वयता तितके संवसाराक तेंचें येता कितें तासता बायल काय ताका तरी पुरला दिसना आनी कसलो मिनिस्टर आनी कहलें कितें चलोवपाक आहा तें गोंय कितें राखपाक आहा तें फकत चोरपाचेंची हे देवान सगळे दोंगर काग बाटा सगळे रोयलें तें सगळें पाड घालपाचें तांकां देवान निर्मिलां सगळें आनी रोसला तांकां देवानी ताका आतां तें 2 दीस बरें दिसतलें पूण टायम आहा तेजो येतलो एक दीस म्हणी आहा येतलो देवसार आनी कळटलो संवसार म्हणून अजून कळोंक ना तेंच्या आंगान दुरवांची येता खंय आहा बर पावराची इंडेसन करता आमी इंडेसन करिना पावराची आमी घेयना ते पावराचेर भोंवताय आनी ते आमकां मॅजीक कशी नाचयताय आमी बी बरी आहा मॅजीक नाचपा तेजे बाजू टेंगो तुम्ही नाचता आमी नाचता ही नाचता आमी नाचता आमचे कितें पिड्यार जाता कांय पिड्यार जालना तुजे पत्रे बित्रे मार म्हणून मेशिनेरी हिंगा वतान तापता हिंगासर पाड पडला तेंची सगळें हाडून घायला तें सगळ्या संवसाराचो लोक येता तुवें चोरयांनी केलां न्हू हिंगा ते सगळे लोक येवन येवन पळोवन वयता केदो व्हडलो चोर तो पळय तूं आनी तुमी मातशें कोणाक मारले पुलिशेक धाडले प्रेसान दवरताय कोयट चलयता तुमचो कोण चलयतलो रे तुमी व्हडल्या कास्ताचे चोर मरे सामके काडपाचे काडून तुमी चोरपाची आमी काडला तें लायसन आमी घेवंक ना चोरपाचें लायसन तेणी हे मिनिस्टरांनी घेयलां कोणा आहा पळय तेणी आमकां तसलें लायसन ना आमकां बरें उतरांचें लायसन जाय आमकां आमचें गोंय राखपाक आमकां बरें लायसन जाय चोरांचें लायसन घेयलां हेणी हे मिनिस्टरांनी आमी घेवंक ना तें आनी तें घेवन आमी भोंवना थिंगा गेल्यार जातालें ताका सांगलां तें व्हडलें पळोवपाक आनी कितें भुरग्यांचे भाशेन चोणे हावयता आमकां आनी तुका उलयता आनी कहो रे टिवीचेर बी मेची रे तें बेकार रावपाचो कांय उलोवपाची ना कोणाकी मिटींग लंगयता थिंगा वचपाचें फकत ती फिंता खातीर पाक पाडयो जाल्यो घडशें खावपाक
त्यांनी गोडचे पळोवंक ना पाठये पळोवंक ना कोणागे बाळथींग जालो गेले ते कोणागे 8 दिवस जाले गेले ते सामके आमी मिनिस्टर येयल्या शी आवय कितें तरी देव येयला ते भाशेन देव येयला भाशेन आमी तसले देवाक आमी मानिना तसले देवाक हांव मानिना हांव फकत कृष्णाराक एकल्याकूच मानता म्हाका पळय जल्मान पळय हांव येयला तेकाच हांव मानता देव एकूच म्हणून सगळ्यांचो देव पूण एक चड हे सामकें चड आनी हो देव लोक तेगे चमचे आसतले आमी कितें उलयता तें आयकोपाक काल कोणाक तरी ते हें केलो धांवडायला हांगसर तोंडाक मार्क्स बांदलो 2, 4, 5 दीस हिंगा येता म्हणटकूच हांव तेका बारीक मनशान उलयता पूण आमी बसता हिंगा आमी उलयता हिंगा तेणी येवन बसोंक जावो खरो मोग हाडटा तो चोर म्हणून तोंडाक मातशें कित्याक बांदलां काय विचारलें तें आपल्याचें उलोवंक ना कानाच्यान तुका बरें आयकोंक येता लाग चल्लो म्हळ्यार हिंगा सरलो लाग म्हूण चल्लाग गेलो तो मागीर हे आमचें चलता म्हणा उगी रावलें तेका ना तेका तिगाच नागडो करपी हांव एकलें सगळे बायलां सांगलें कोण येयना काय एका हांव एकलेक नागडें करपी म्हणून इतको म्हाका देवाचो पावर आहा हांव भिवोवपी न्हू तशी तर मायन तुमकां जायते भंडार दिले आख्खे फूल ती म्हणटाली की तें जायतें उलयलें पण आयज तें आपल्याच्या मनांतलें कितें आहा तें सगळें उलयलें तर फुडली अपडेट आमी तुमकां जेन्ना अपडेट येतली तेन्ना तुमकां आमी दितले